हाची फोंडेची अपडेट दिता आसतना कालूच श्री महालक्ष्मी देवी बांदिवाडा ह्या देवस्थानान जायाची पुजा आशिल्ली आनी कोवीड पेंडेमिक आसून सुद्दां लोकांनी देवीचें दर्शन घेवपाक गर्दी केली, पण वेवस्थीत मास्क सॅनिटायझेशन तशेंच टेम्परेचर टेस्ट करूनच चॅक करूनच लोकांक भितर देवळान एंट्री दिली गेली आनी त्याच प्रमाणे भजन आनी हे कार्यक्रमान कालची जी जाया पुजा ती सेलिब्रेट जाली। दुसरी गजाल काल एक प्रोग्राम जालो नेशन बोर्ड ऑफ वर्कर्स एज्युकेशन एंड डेव्हलपमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एम्प्लॉयमेंट, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हिच्या अंतर्गत ही महिला सशक्तीकरण करपाक लागून आझादी का अमृत महोत्सव ह्या लागून एक कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आनी बायलांक हितून जी म्हायती दिवंक जाय आसलेली ती ह्या 2 दिसाच्या कार्यक्रमांक तांकां ट्रेनिंग हितून दिल्ली आसली आनी काल कन्क्लुडींग प्रोग्राम आशिल्ल्या प्रोग्रामाक पुणेचे आमदार बाबुराव नायक आशिल्ले आनी तशेंच अरुणा वाघ आनी सेंट्रल अधिकारीचे डायरेक्टर ह्या कार्यक्रमाक हजर आसले आनी काल सांजची कार्यावळ जाली। जशें पळयलां की डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन दौरो चालू आसा, त्याच प्रमाणे आयज सकाळच्यान शिरोडा मतदारसंघान सीएमाचो दौरो सुरू जाल्लो आसा आनी बोरये साईबाबा देवळाक दर्शन घेवन तशेंच कामाक्षी देवीचें दर्शन घेवन जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसात ती आयज एक एक करून तेंच्यांनी बुनयादी फातर बसयल्ले आसात। तितूर मागीर वॉटर पायपलायन जवळ जवळ 2 कोटीची 12 कोटीचें मार्केट कॉम्प्लेक्स, 90 लाखाचें ब्युटिफिकेशन काम कृष्णा देवळाचें, तशेंच 5 कोटीचे कॉन्क्रीट रस्ते आनी त्याच बरोबर हॉट मिक्सिंग हे सगळीं कामां शिरोडा मतदारसंघान आयज पायाभरणी तेंची केल्ली आसा। सुभाष शिरोडकर हांणी सीएमाची तोखणाय करतना म्हणलें की दर एकल्यान स्वयंपूर्ण जावपाक जाय गरजेचें आसा आनी त्याच प्रमाणे जी कामां आमच्या BJP माध्यमांतल्यान जाल्ल्या ती सगळीं पूर्णत्वाक व्हरतले अशेंय ताणें आश्वासन दिल्लें आसा। त्याच बरोबर सीएम प्रमोद सावंत हांणी एक 2 स्टेटमेंट केल्ले आसा, ते म्हणजे जे मोपा एअरपोर्टचें काम चालू आसा ते येत्या 15 ऑगस्टाक 2022 पूर्ण जातलें आनी त्याच प्रमाणे जी लाडली लक्ष्मी जी आतां पर्यंत लोकांनी फॉर्मां भरलेलीं आसा तेंचें तें सँक्शन लेटर आसा तें येत्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत सगळ्यांची ती ज्यो स्किमी ज्यो लाडली लक्ष्मी जावं DDSY स्कीम जावं ती सगळीं लोकांक मेळटली म्हणून आनी त्याच प्रमाणे आयज प्रत्येक पंचायतीन भोंवन जनसंपर्क करून ते सांजे 7-8 वरांचेर मिटींग शिरोडा जाल्या उपरांत ते दौरो जो शिरोडा आसा तो सोंपतलो। हीच आशिल्ली आयची फोंडेची अपडेट।